सगळ्यांक कला आणि संस्कृती संचालनालय गोंय सरकारच्या वतीन माय मोगाचो येवकार भेटयता. आमचे सोयरे हांगा पाविल्ले आसात. एकदा रासवळ ताळयो जावनी, ताळ्यांचो गडगडाट जावनी आमच्या सोयऱ्यांच्या स्वागता खातीर, तशेंच ह्या कला मंदिराच्या रवींद्र भवन काणकोणच्या उक्तावण आणि लोकार्पण सुवाळ्या निमतान. व्हडवीक गायता म्हज्या गोंयची, संवसारात आख्या नामनेची, दर्याची ल्हाराची ही भूंय भांगराची. शेता भाटा कुळागरा हांगा मोतयां पिकयता, सोबीत सुंदर सैम हांगचो पाचवो चवरता. माड माडयो उंच धोलून येवकाराक रावता, माणकुलेशें गोंय आमचें सगळ्यांक भुलयता. काणी गिरेस्त सांगता हांगच्या संस्कृतायेची, लाभले भाग्य धरूंक घुडी अस्मितायेची. गोंयकारांचेर सासाय आसची धादोसकायेची, जीण हांगची सदाकाळ खुशालकायेची. आणि असोच आजचो हो खुशालकाय भरीत दीस. आमच्या मदीं हाजीर आसात गोंयचे मुखेलमंत्री भौमानेस्त डॉक्टर प्रमोद बाब सावंत, भौमानेस्त सभापती गोंय विधानसभा श्री रमेश बाब तवडकर, भौमानेस्त कला संस्कृती मंत्री श्री गोविंद बाब गावडे, भौमानेस्त पर्यावरण मंत्री श्री अलेक्स बाब सिकेर, उपाध्यक्ष GSIDC तशेंच भौमानेस्त आमदार सालिगांव केदार बाब नायक, श्रीमती सारा नायक देसाई, चेअरपर्सन काणकोण म्युनिसिपल काउन्सिल, श्री रमाकांत नाईक गांवकर काउन्सिलर, श्री संदीप देसाई संचालक शेतकी खाते, तशेंच आमचे कला संस्कृती संचालक श्री सगुण वेळीप सर, तशेंच उपसंचालक श्री मिलिंद माटे. आणि हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे सरकारी अधिकारी, काणकोणचे सगळे कलाकार, सगळी भुरगीं, कलामोगी, कलाप्रेमी, सगळे दर्शक, पत्रकार भाव भयण सगळ्यांचे मनापासून स्वागत करता. आणि या सैम सुंदर वाठारात हे कलेचे देऊळ आज उबे जाला. आमचे सोयरे पाविल्ल्यात, सगळ्यांक नमन, परतून एक फावट येवकार. आणि या कला मंदिरात आमच्या सोयऱ्यांक येवकारतात कला आणि संस्कृती संचालनालयाचे कलाकार एक खूपच सुंदर प्रस्तुती घेऊन.
स्मरुनी गोमंत देवी मूर्ती सौख्यदा प्रेम भरे हृदय भरे नमन तव पदा. खऱ्यानेच घुमट, शामेळ, सतार, हार्मोनियम आणि तबला या वाद्यांचा सुंदर मेळ, तातूंत म्होवाळ असो सूर आणि ताका नृत्याची जोड. रवींद्र भवन काणकोण या कला मंदिराच्या उक्तावणाक सारखी फाव सारखीच ही कला प्रस्तुती आशिल्ली. खूप खोशयेचो दीस काणकोणकारां खातीरूच न्हय तर सगळ्या गोंयकारां खातीर. गोंयचो एक खूप सुंदर असो वाठार काणकोण म्हाल. हांगा आज रवींद्र भवनाचे उक्तावण आणि लोकार्पण जाता. कला आणि संस्कृतायेच्या नदरेंतल्यान एक गिरेस्त असो हो प्रांत. काल्यातलो गणपती हांगचो सामको खाशेलो. हांगच्या संकासुराचे अप्रूप तर वेगळेच. तोणया मेळ, तालगडी, गोफ, धिल्लो हे प्रकार हांगचेच. हांगची आगळी वेगळी अशी दिवजां, काट्याची दिवजां अशें हाका म्हणटात. शामेळ, तासो ही वाद्यां हांगचो ताल सांबाळटात. मल्ला विणप, चोबे ही हस्तकला ताची कुशळटाय दाखयता. मल्लिकार्जुन देवळांतली शिरशारांनी तर एकमेवा द्वितीय अशें म्हणल्यार जाता. पाळोल्या, आगोंद, तारीर, काबदेराम हांगची फामाद पर्यटन थळां. झाडां पेडां, सैम, वजरे, न्हंयो, जैव विविधताय सगळेच पावन आनी खाशेले. आनी देखूनच आयचो दिसूय तितलोच खाशेलो. हांव मागतां आमचे संचालक श्री सगुण वेळी तशेंच उपसंचालक श्री मिलिंद माटे हांच्या लागीं की तांणी सगळ्या मानेस्तांक वेदीचेर घेवन येवचें. आमच्या मदीं आसात नावेली मतदारसंघाचे आमदार भोमाने श्री उल्हासबाब तुयेकर, तांकां येवकार. श्री सर्वानंद भगत हांकांय हांव माचयेर आफोण दितां. नमस्कार सर. तसेच डॉक्टर प्रदीप सरमुकादम, सदस्य सचिव जैव विविधता. काउन्सिलर श्री रमाकांत नाईक गांवकर हांकांय माचयेर आफोणे. डायरेक्टर GSIDC मॅम अनिता तिलवे, तुम्ही बी माचयेर येवन बसका घेवची. कला आणि संस्कृती संचालक श्री सगुण वेळी हांच्या लागीं मागता की तांणी हांगा उपस्थित समेस्तांक मोगाळ येवकार दिवचो. सगळ्यांक नमस्कार आणि माये मोगाचो येवकार. आयज हांगा रवींद्र भवन काणकोण ह्याच्या उक्तावण जाता आनी ह्या निमित्तान हांव सांगपाक सोदता की 2012 सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्किमीच्या अंडर डायरेक्टरेट ऑफ आर्ट अँड कल्चरान 5 लाखाचे प्लॅनिंगा खातीर पयशे घेतले आनी फुडले स्टेट गव्हर्मेंटच्या सहाय्यान आमी हे टोटल 52.60 क्रोर्साचे काम हे रवींद्र भवनाचे हाती घेतले. सो आनी आयज त्याची पूर्तता जाता. तर हे हांव सांगता आसतना आमी कित्याक सांगता तर आमकां सरकाराचो तेंको मेळ्ळो ना जाल्यार हांगा आमकां मातशें कुस्तार पडटा आसले कमी टायमा भितर हें कंप्लीट करपा खातीर. सो त्या खातीर गोंय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आमी हे वास्तू हांगा उबी केल्ली आसा आनी हेजे गोंय राज्याचे मानादीत मुख्यमंत्री भोमानीश दोतोर प्रमोद सावंत सर हांकां हांव येवकार दिता आनी तुमकां सगळ्यांक विनंती करता आमी ताका ताळी मारून तांचें स्वागत करया. त्याच बरोबर ही जागा आमकां दिल्ली सो ती पयली स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान घेतली आनी तेज्या नंतर मागीर ती आमकां दिवन आमी तेजी चाल जी आमी स्टार्ट केल्ली ती फुडें व्हरपाक शकली. आनी हेजो हातबोट आमचे सगळे तुमचे लाडके आमदार आनी आतांचे सभापती भोमानीश डॉक्टर रमेश तवडकर सर हांकां वयता. सो तर ह्या निमतान हांव तेंचेंय स्वागत करता. कला ही एक अशी
असा की जी सगळ्यांक आनंदीत करून सोडटा आणि दुसऱ्याकय स्वताक आनंदीत जाता आणि दुसऱ्याकय आनंदीत करून सोडटा. आणि हितूंतल्यान आमचे कला आणि संस्कृती मंत्री भौमानीस गोविंद गावडे सर हेंकाय हांव ह्या निमित्तान येवकारता आणि तुमकांय विनंती करता की तुम्ही ताळ मारून तेजे येवकार करचो. तेंच्यांनी ह्या वास्तू कितें जाय तुमकां कलाकारांक कितें जाय हे सपोज जर विचार करून हांगा प्रोविजन दवरले नासले जाल्यार आमकां काणकोणकारांक कितें तरी कमी पडटा आसले. तेन्ना हे वास्तूक वेगळे वेगळे प्रोविजन्स केल्ले आसात. म्हण ते रिहर्सल रूम, हॉल, आर्ट गॅलरी, क्लासरूम्स भुरग्यां खातीर क्लासीस घेवपाक, त्याच बरोबर फॉयर एरिया आसा, 2 डॉर्मेटरी आसा आणि सांगपाचें म्हणलें हांगचे ह्या वाठारांतले शिक्षणाकय भर दिवपा खातीर ह्या वास्तूंक लायब्ररीचें प्रोविजन केल्ल्यान अशें आयज सीएमाच्या हातीन तेजें उक्तावणूय जाल्लें आसा. सो त्याच बरोबर हांव फुडें वयता आसतना आमच्या मदीं हजर आसात बाब आलेक्स सिकेरा, ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट. हेंच्यांनी आमकां हांगा आपली हजेरी लावन आमकां आनंदीत केलो. सो तांकांय हांव ताळ मारून वेलकम करपाक मागता. त्याच बरोबर नावेली मतदारसंघाचे भौमानीस आमदार बाब उल्हास तुयेकर हेंनी आपली हांगा हजेरी लायली, आपलो सहभाग हितूंक दाखयलो. सो तांकांय हांव वेलकम करता. ह्या वाठाराचे आणि ह्या म्युनिसिपल ज्युरिडिक्शनाचे चेअरपर्सन मॅडम सारा नाईक देसाय हिकाय हांव वेलकम करता. त्याच बरोबर ह्या वार्डाचे काउन्सिलर बाब रमाकांत नायगांवकर, त्याच बरोबर बाकी मानीस बाब सरमू कादम, त्याच बरोबर GSIDCचे डायरेक्टर आमचे MD हरीश अडकोणकर, ह्या भागाचे बाब सर्वानंद आणि हांगा सगळे जमिल्ले कलाकार, टीचर्स, पेरंट्स, आर्टिस्ट, सरपंच, झडपीस सगळे ह्या वाठाराचे आणि ह्या वाठाराचे म्युनिसिपालिटीचे काउन्सिलर्स, ऑफिशियल्स हांकां हांव सगळ्यांक ह्या निमतान येवकार दिता. सो त्याच बरोबर हे GSIDCचे ऑफिशियल्स हेर सगळे वांगडी सो जेणी आमकां हांगा ही वास्तू बरे भशेन तयार करून दिली. सो ते सगळ्यांक हांगा ऑफिशियल्सांक हांव वेलकम करता. आनीक सांगपाक सोदता की तुमकां जाय तशी ही वास्तू हांगा उबी केल्ली आसा. सो तेजो तुमी पुरेपूर फायदो घेवन जी कला आसा गांवगिरे वाठारांनी जी काणकोणची कला आसा सो ती तुमकां हांगा सादर करपा खातीर हांगा तुमकां हे एक दालन आसा उक्ते केल्ले आसा. सो ते तुमी म्हाका दिसता तुमी बऱ्या प्रमाणान तेजो उपयोग करतले आनी आपलेशी ही वास्तू म्हणून उपयोगाक करून डिसिप्लीन आणि क्लिनलीनेस मेंटेन करून आमकां हातबोट लायतले अशी हांव ह्या वेळार तुमच्या कडल्यान सगळ्या कडल्यान अपेक्षा करता. आनी म्हाजे परत एकदा मातशे वेळे सगळे आमचे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल्स हे सगळे मिनिस्टर्स वांगडी सगळ्यांक आणि तुमकां सगळ्यांक येवकारता आणि म्हजे येवकाराचे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं सर. ह्या मोगाळ येवकारा खातीर काणकोणकार कलेची सेवा शेकड्यांनी वर्सां करीत आयल्यात. पूण आज हे हांगा देवूळ उबारला जाका लागून सगळे कलाकार एकठांय येतले. नवीन भुरग्यांक ही सुवात एक भक्कम बळिश्ट अशी माची दितली. उंचेली झेप घेवचे खातीर एक आशिर्वाद आणि प्रेरणा थारतली. आमी आयच्या सगळ्या मानेस्तांक रोप दिवन तांकां येवकारया. सुरवेक सुवाळ्याचे मुखेल सोयरे आदरणीय मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद बाब सावंत, आदरणीय सभापती श्री रमेशजी तवडकर, आदरणीय कला संस्कृती मंत्री श्री गोविंद बाब गावडे,
आदरणीय पर्यावरण मंत्री श्री अलेक्स बाब सिकेर, बोमानेस्त नावेलीचे आमदार श्री उल्हास बाब तुयेकर, चेअरपर्सन श्रीमती सारा नाईक देसाई, काउन्सिलर श्री रमाकांत नाईक गावकर, श्री संदीप फळदेसाई, संचालक शेतकी खाते, डॉक्टर प्रदीप सरमुकदम, श्री हरीश अडगुणकर, तुमचे स्वागत करता आम्ही, श्री सर्वानंद भगत, मॅडम कवळेकर, माफ करा, आणि आम्ही माचेरा फोंग सोदता श्री दत्ताराम चिमुलकर हांकां उपकार करून तुम्ही माचेऱ्यात आणि आम्ही तांकांय बी रोप भेटोवन येवकार दितात. ते बरें करूं. सगळ्या मानेस्तां लागीं मागता की तांणी पारंपारीक पद्दतीन दिवली भेटोवन ह्या कार्यावळीचो शुभारंभ करचो. मातीमध्ये खोल वाहते अखंड कला सरिता, नसा नसातून इथे वाहते अनेकातून एकता. मंदिर चर्च मशिदीमध्ये घुमे एक प्रार्थना, माणुसकीचा धर्म चिरायू केवळ ही अर्चना. गोंयची वडवीक गावपा खातीर खऱ्यांनीच शब्द कमी पडटा. हांव मागता चेअरपर्सन काणकोण म्युनिसिपल काउन्सिल मॅडम सारा नाईक देसाई हांचे लागीं की तांणी ह्या समयार उलोवप करचें. गुड आफ्टरनून. आज ह्या भव्यशा रणभवनाच्या उद्घाटन सोहळ्या आमचे मदीं उपस्थित आसा गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, तशेंच कला मंत्री गोविंद गावडे सर, काणकोणचे आमदार, तशेंच स्पीकर सर, गोंय राज्याचे सभापती रमेश तवडकर सर, पर्यावरण मंत्री अलेक्स वेरा, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकर, बाकीचे आमचे सगळे काउन्सिलर, ह्या वार्डाचे काउन्सिलर रमाकांत नायक गांवकर, बाकीचे सगळे काउन्सिलर, सरपंच, पंच, सगळे डायरेक्टर्स, सगळे डिपार्टमेंटाचे ऑफिशियल, कलाकार प्रेमी, भुरगीं, मिडिया, तशे बाकीचे सगळे उपस्थितांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार. 2012 जेन्ना आमचे आमदार रमेश तवडकर सर त्या टायमार स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसले, तेन्ना त्या कालावधीक आमच्या ह्या नवीन भवनाची फावंडेशन स्टोन घातलो, पण काही कारणावश ते जावपाक पावना त्या टायमार आनीक खुबसो टायम असोच गेलो. पण परत एकदा जेन्ना 2022 परत एकदा सर आमचे आमदार म्हणून निवडून येयले आनी तशेंच ते सभापती जाले आनी गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आनी कला मंत्री गोविंद गावडे सर जाले. ह्या तिगी जाणांच्या सहकार्यान ह्या कामाची गती जी स्लो आसली ती
फास्ट जावपा येयली आनी आयज ते काम रवींद्र भवनाचें काम ह्या वास्तूचें काम पूर्णत्वाक पावपा येयलां आनी आयज ह्या वास्तूची उद्घाटन म्हणटा आमच्या गोंय राज्याचे विकास पुरुष म्हणल्यार आमचे मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत यांच्या हातीन जाले आसा. खरीच ही उमेदीची गोष्ट आमच्या काणकोणकारां खातीर, कित्याक जे खुबशे लांबीत गेल्ले जे टायम आमी पळयताली की आज ना फाल्यां जातलें म्हणून, आयज ह्या कलाकाराक आनी कलाप्रेमी जे आसा तांकां खूब उमेदीची गोष्ट आसा की तेजे फुडें जें कितें तांकां समाधान मेळटलें की तेंची कला दाखोवपाक नाल्यार टॅलंट दाखोवपाक आयज तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळ्ळो आसा काणकोणच्या भुरग्यांक. तशेंच काणकोणच्या भुरग्यां खातीर हिंगा काणकोणच्या भुरग्यांक टॅलंट किंवा कलाकारा खातीर परफॉर्मन्स दाखोवपाक एक प्लॅटफॉर्म नासले काणकोणच्या लोकांक भितर दाखोवपाक. तांकां ते भायर वचून पळोवपा पडटलें, काणकोणच्या भायर वचून पळोवपाक मेळटा. तांकां एक संदी मेळ्ळी आसा बरी, त्या संदीचो तुमी सगळ्यांनी फायदो करून घेवचो. आनी तशेंच जे नाटक प्रेमी आसा, तियात्र प्रेमी, नाटक पेटी, त्यांची उमेद जी आसा तांकां खंय तरी भायर वचून पळोवपाक मेळटाली. तांकां तेंची जी संदी जी आसा तांकां आयज ती मेळिल्ली आसा. हेजे फुडें तांकां तरेतरेची नाटकां, तरेतरेची तियात्र पळोवपाक मेळटली. सगळ्यांनी संदीचो लाभ घेवचो. तशेंच आयज ह्या चेअरपर्सनान नातान, नगराध्यक्ष नातान आनी काणकोणकारा वतीन आमच्या चीफ मिनिस्टराक तशेंच आमच्या काणकोणचे आमदार आनी कला मंत्रीक हांव धन्यवाद म्हणटा, कित्याक तुमच्या सहकारान हे आयज वास्तूचे पांयभरणी जाली आसा, उद्घाटन जालें आसा म्हूण तुमकां सगळ्याक धन्यवाद म्हणटा आनी थँक्यू म्हणटा. तशेंच म्हाजी एक विनवणी आसली म्हाजी म्हळ्यार आमच्या कावन्सिला तर्फे की ज्या व्यक्तीन ही जी हो जागो जो एक्वायर करून घेतलो कितें तरी विकास करतलो म्हणून काणकोणचो, आनी त्या काळाक ताणी खुबशे विकास काम बी केले आसात काणकोणचे आनी ते एक बरे नामवंत कलाकार म्हणून वळखताले. ते म्हणल्यार आमचे माजी आमदार आनी माजी स्पोर्ट्स मिनिस्टर लेट संजय बांदेकर. त्यांचे नांव ह्या रवींद्र भवनाक दिवचे अशें आमच्या ह्याचो नगराध्यक्ष आनी म्हाजी कावन्सील आनी तशेंच आमच्या काणकोणकाराची खुबशे काणकोणाची मागणी आसा, जेणे करून तेणी त्या टायमार विकास केल्लो तेजी एक पावती तांकां मेळटली आनी तेजी याद आमच्या मनाक सदांच उरतली अशें म्हाका दिसता. आनीक ही जी तशी निवेदन बी आमी तुमकां केलें आसा आनीक त्या निवेदनाचेर तुमी विचार करचो अशें तुमचे कडेन मागता आनीक तेजेर हें करतले. आनीक म्हाका हिंगा 2 शब्द उलोवपा दिल्ल्या बद्दल तुमकां थँक्यू म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं सारा मॅडम. समेस्त काणकोणकारांच्या वतीन तुम्ही उलयली आनी तांच्योच भावना व्यक्त केल्यो अशें आमी समजतात. इचानो आमच्या मदीं माचेर आसात भोमानेस्त कला आनी संस्कृतीचे मंत्री, खरें तर ते कला आनी संस्कृती उपासक, कलाकारांच्या फाटी सक्षमपणान उबे रावपी, प्रेरणा दिवपी, उर्बा दिवपी आमचे मार्गदर्शक आनी काळजाच्या खोलायेसान कले खातीर वावुरपी आमचे मार्गदर्शक आनी मुखेली भोमानेस्त श्री गोविंद बाब गावडे हांणी उलोवप करचें अशें तांचे लागीं मागता. सभागृहात उपस्थित आशिल्ले सगळे मानेस्तांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. आजच्या ह्या रवींद्र भवन काणकोण ह्याच्या उद्घाटन सोहळ्याच्या निमित्तान व्यासपीठाचेर विराजमान आसात आमचे आदरणीय गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत, आदरणीय गोवा विधानसभेचे सभापती श्रीमान रमेश बाब तवडकर, आमचे इश्ट आणि पर्यावरण खात्याचे मंत्री आदरणीय अलेक्स बाब सिकेरा, माझे मित्र आणि नावेली मतदारसंघाचे आमदार श्रीमान उल्हास बाब तुयेकर, ह्या म्युनिसिपल काउन्सिलाच्यो अध्यक्षा प्रथम नागरिक मॅडम सारा देसाई, त्याचप्रमाणे ज्याच्या वार्डान हे रवींद्र भवन उबे जाल्ले आसात त्या वार्डाचे काउन्सिलर श्री रमाकांत नायक गांवकर, आमचे कला आणि सांस्कृतिक संचालनालयाचे संचालक श्रीमान सगुणबाब वेळ, आमचे
JSIDCचे MD श्री हरीशबाब हडकोणकर, त्याचप्रमाणे JSIDCचे डायरेक्टर बाय अनिता कवळेकर, त्याचप्रमाणे चिमुलकर, आमचे असिस्टंट डायरेक्टर श्री माटे, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे माचे वयले मान्यवर, सभागृहात उपस्थित आशिल्ले सगळे नगरसेवक, माजी नगरसेवक, अधिकारी वर्ग, पत्रकार मित्रमंडळी, सरपंच, जिल्हा पंचायत सदस्य, पंच सदस्य, म्हजे ल्हान माणकुली भुरगीं, त्याचप्रमाणे संपूर्ण गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांत आयिल्ले सगळे म्हजे कलाकार, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो परत एकदां नमस्कार आनी काणकोणकारांचे अभिनंदन. काणकोणकारांच्या प्रेमापोटी काणकोणकारांचे कलाकारांचे एक वर्चस्व उभारून दवरपा खातीर ज्या संकल्पनेंतल्यान हे जागेचे पयलू जे लँड एक्विशन जाल्ले ते माजी आमदार, त्याच बरोबर युवा आनी वेव्हार खात्याचे मंत्री आदरणीय संजय बानेकर हेंचे पयलू आमी आभार व्यक्त करूया. आणि जे लँड लुजर जे आसात, ज्यांच्यांनी आपली ही जमीन, ही रवींद्र भवन, हे कला मंदिर उबारपा खातीर आपले सगळे कितें सोडिल्ले आसात, त्या सगळ्यांचे आमी मनापासून आभार व्यक्त करतो एज अ कला आणि संस्कृतीक मंत्री ह्या नात्यान. जर जमीनूच जर नाशिल्ली जाल्यार म्हाका दिसता हें कला मंदिर जें आसा, रवींद्र भवन जें आसा, तें आज आमकां पळोवपाक शक्य नाशिल्लें. आनी म्हणूनच गोंयच्यो काणकोण हाचो वाठार हो सदांच साहित्यिकांनी आनी खास करून म्हजे नाट्य कलाकार, त्याचबरोबर संगीताच्या मळाचेर आपली नामना व्यक्त केल्ली आणि त्याच प्रमाणे आपलो फोकलोर जो आसा, ज्या फोकलोराक लागून काणकोण आज फामाद आसा, अशा कलाकारांक लागून हें रवींद्र भवन जावन आसा. आणि म्हणूनच कला आणि सांस्कृतीक खातें गेली कित्येक वर्स जाली ह्याच कलाकारांक उर्बा दिवपा खातीर आमी ग्रामीणांतल्या ग्रामीण भागांतल्या कलाकारांक एक थोडेसो आधार करतात. आणि आधार केले नंतर जो जन्मताच खंयचो एक कलाकार अशे तरेच्या व्यासपीठाचेर आपली कला सादर करपाक शकपाना, ज्या वेळाचेर त्यांच्या भागान आमी अशे तरेचे स्टेजी माची आमी उबारतले, तांकां आमी संधी प्राप्त करून दितले, त्या वेळाचेरूच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी आमी करपाक शकतले. आणि म्हणूनच म्हणजे कला आणि संस्कृती खातें आज बारीक बारीक गट जे असतात ते स्वयंसहाय्य गट आसूं, मागीर त्याच प्रमाणे आमचे नाट्य संस्था आसूं, संगीत संस्था आसूं, हांकां मानधन दिवपाचो प्रयत्न करतात. काणकोणकारांचेच न्ही तर सगळ्यांक मानधन दिवन आमची कलेचे जे दायज जे आसा ते दायज एका श्रीमंतीच्या मार्गाचेर व्हरपाक जाय. त्याची गिरस्तकाय जी आसा ती गिरस्तकाय अशीच आमकां मोरपाक जाय. आणि म्हणूनच कला हे संवर्धन करचे पेक्षा हांव म्हणटलो की जो आजचो जो युवा दमाचो कलाकार जो आसा, मागीर तो खंयच्याय क्षेत्रांत आसूं, तो आपले स्वताचे व्यक्तिमत्व तातूंतल्यान घडयता, ताका एक वेगळो मार्ग ताका स्वताचे करियर घडोवपा खातीर मेळटा. आणि म्हाका दिसता आज खूब आमचे तरणाटे जे आसात ते नशीबवान जावन आसात की अशी तरेची मंदिरां आज तेंचे सेवे खातीर आयिल्ली आसात. हांव चड कांय उलोवपाना, तुमची हांव रजाय घेतलो कारण मुखार एक कला अकादमी कार्यक्रम आसा बरोबर 3 वरांचेर. कोणूय गैर म्हणून घेवची न्ही, हांव येयलो आनी बेगीन गेलो अशें म्हणून, पूण हांव तुमचे भेटी खातीर हांव परत येतलोच येतलो. काणकोण हांव परत येतलोच येतलो, कारण ज्या वेळाचेर हांव ह्या कला मंदिरान हांवें पांय दिलो, बरेचशे म्हज्या मित्र मंडळान सांगलें की सर तुजें नाटक आमकां पळोवपाक जाय. हांव तें नाटक खरें म्हळ्यार बंद केल्लें आसा, पूण काणकोणकाराच्या मोगा खातीर, काणकोणकाराच्या प्रेमा खातीर तें नाटक परत उबें करतलो आनी तुमचे सेवे खातीर हांव निश्चित येतलो. कारण म्हाका फक्त म्हजें नाटक तुमकां दाखोवपाक ना, म्हजें नाटक एक कलाकार आणि एक मंत्री असून सुद्धा तिची सेवा करप हे खूप महत्वाचे आसा. आणि म्हणूनच आज जे उर्बा घेतात, कारण आमी सदांच म्हणटा आमी व्यसना पासून आज पयस रावपाची गरज आसा. व्यसन जर मुक्त जर जालें जाल्यार नाटक म्हणू नका, संगीत म्हणू नका, भजन म्हणू नका, या सगळ्या गोष्टीं भितर आमी आस्पाव करून घेवपाची गरज आसा. म्हणजे कला अकादमी मोठी एक आयशियांतली व्हडली स्पर्धा जाली. पूण आज आमी कितें पळयतात तर आज जे नवे दमाचे तरणाटे जे असतात ते या संगीत क्षेत्राकडे ह्या क्षेत्राकडे वळपाक आज खूप फाटीफुडें जाल्ले आसात. परंतु ती जर एंड्रॉयडाचेर जर आमकां जर कितें जर पळोवपाक जर जाय किंवा मोबायल जर पळोवपाक जर आमी हासत आणि तितलो आमी टायम तितून घालतात,
हांव कृपा करून खास करून म्हजे हांगसर शिक्षक वर्ग आसात संगीत क्षेत्रांत साहित्य क्षेत्रांत आज आपली तांच्यांनी नामना कमयलेली आसात आनी म्हणूनच ह्या क्षेत्र मुखार व्हरपाचें गरज आसा गोंयच्या भल्या खातीर न्ही किंवा स्वताचे व्यक्तिमत्व फुलोवपा खातीर व्हरपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आज मुखार वचपाची गरज आसा हांव इतलेंच म्हणटलो की कलाकार हो एक खूब श्रीमंत जावपाक शकता आनी म्हणूनच कलाकार जर मुखार जर वतलो एक ल्हानशें उदाहरण तुमचे मुखार हांव दितां कलाकार म्हणून हांव चित्रकाराचें एक उदाहरण दितलो म्हाका दिसता बरेचशे जाणांनी पाब्लो पिकासो ह्या चित्रकाराचें नांव आयकलां आसतलें पाब्लो पिकासो हो जगातलो एक सर्वोत्कृष्ट असो चित्रकार जावन आसा अमेरिकेच्या न्यूयॉर्कच्या शहराक एक चली एका आपटली आनी ताणें म्हणलें की आर यू अ पाब्लो पिकासो ही सेड येस ताडे वेळाचेर ताणें म्हणलें की म्हाका एक तुजे कडेन चित्र काडून दिवपाक जाय आनी विदीन अ 30 सेकंड ऑफ टायम 30 सेकंड आय मेन्शन अगेन त्या 30 सेकंदां भितर ताणें एक चित्र काडलें आनी तें चित्र न्यूयॉर्कच्या एका एक्झिबिशन हॉलाक ताचें प्रदर्शन जालें ज्या वेळाचेर ही चली त्या प्रदर्शन सभागृहाक गेली त्या वेळाचेर ह्या चित्राचें मोल आशिल्लें 30 लाख रुपये ते चली धावत परत एकदा पाब्लो पिकासो घातलें आनी तेणी सांगलें सर म्हाका तुजे कडल्यान चित्रकला शिकपाक जाय ताणें विचारलें कारण कितें तर ते सांगपाक लागले 30 सेकंदान जर आपूण 30 लाख जर जोडपाक जर शकता जाल्यार म्हाका आनी खंय वचपाक जाय त्या वेळाचेर पाब्लो पिकासो सहज तेणी हसता ताका सांगलें की माय डियर फ्रेंड हे जे 30 सेकंदाचें चित्र आज ह्या प्रदर्शना हॉलान भितर लागिल्ले आसात तेजे खातीर आय हॅव स्पेंड माय 30 years ऑफ लायफ इन दीस म्हणून तुमकां हांव सगळ्यांक सांगता की एका रातयान एका वर्सान भितर एक कलाकार घडपाक शकना कलाकार जर घडटलो जाल्यार तितले ताका तप वयचे पडटात आनी तितले परिश्रम घेवचे पडटात ताणें तितली तपश्चर्या करची पडटा त्याच प्रमाणे लिडर जर घडटलो जाल्यार ताजे खातीर फॉलोवर आसा पळय तितलेंच महत्वाचें गजाल आसा लिडर अड्ड्यार छातयेचेर हात मारून सांगपाक शकना ह्या हांव समाजाचो लिडर जावन आसात किंवा ह्या भौसाचो पण लिडर जावन आसात भौसान जर स्विकारलो जाल्यारूच म्हाका दिसता आज तो लिडर जावपाक शकता आनी म्हणूनच हांव इतलें म्हणटलो की लिडरांनी डिलर जावचे न्ही ते वेवसायीक दृश्टिकोनांतल्यान जावन डिलर जावचे इतलेंच हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां आनी त्याच दृश्टिकोनांतल्यान आज मुखार वता आसतना प्रत्येक कलाकार जो आसा तो कलाकार एक दुसऱ्यांचे पांय धरता कोणी कलाकारांचे पांय ओडचे न्ही पांय ओडलेल्या मनशाचेर म्हाका दिसता तोच पांय जो आसा तो ताच्या तकलेर पडटा आनी म्हाका दिसता तो दाबतलो पांय जर आमकां जर मुखार वचपाक जाय हो कबड्डीचो खेळ न्ही कबड्डीच्या खेळान कबड्डीच्या खेळान पांय धरतात आणि केन्ना पांय धरून ओडटात पण फिनिश लायनीन तोच पावता ज्याचे भितर तकली आनी ताकद आनी सगळ्यांक घेवन मुखार वता तोच मुखार वतलो हांव खेळ आनी कला ह्या दोनूय क्षेत्रां कडेन वता आसतना हांव इतलेंच म्हणटलो की आजचे रवींद्र भवन हे काणकोणकाराक आमी लोकार्पण करतात जे साराबाईन जे आज मागणी केल्ली आसा ताजेर आमचो गोंयचो मुख्यमंत्री उलयतलोच पूण जे काणकोण म्युनिसिपल कावन्सिलान जो निर्णय घेतिल्लो आसा तो आमच्या खातीर सुद्दां खूब मोलाचो आसा आमचो गोंयचो आदरणीय मुख्यमंत्री आसता योग्य निर्णय घेवन तुमकांय तो संबोधतलो परत एकदां तुमचे हांव खूब खूब आभार व्यक्त करता त्या लँड लुजर्स आनी संजय बाब बांदेकर हो स्वर्गीय आसात तो आज खूब आमकां सगळ्यांक आशिर्वाद दिता आसतलो की हांवें केल्लो जो पराकाष्ट जी आसा तिवूय खूब काही गोष्टी ताणें दिल्ल्यो आसात आदरणीय रमेश बाब तवडकर हाणें 2017-12 हे जे फाउंडेशन घातिल्लें आशिल्लें तप 12 वर्सां लागलीं काही वेळ लागलो आसतलो पूण केन्ना काही गोष्टी घडोवन येवपा खातीर तितलोच तो वेळ जाय पडटा हेवूय तांचे हांव खूब कला आनी संस्कृती खात्याचे वतीन ताचे हांव खूब आभार व्यक्त करतलो आनी तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता गेली म्हाका दिसता 4 तास तुमी तिश्तत ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावले येदत विशीं आमच्या मुख्यमंत्र्या विशीं मोग तुमच्या मनात कितलो आसा हें दाखोवन दिता अशेंच तुमी आमचे बरोबर रावचे आनी तुमचे सेवे खातीर आमी हजर रावतले अशें सांगून हांव म्हजे 2 शब्द हातूंत घेता जय हिंद जय गोवा उर्बा आनी उर्जा हांणी भरिल्ले तशेंच काणयो आनी किश्यांनी सजिल्ले तुमचे भाशण आमच्या सगळ्यांच्या काळजा मेरेन पावले भोवमानेस्त कला संस्कृती मंत्री श्री गोविंद बाब गावडे तुमकां मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या मदीं आसात काणकोणचे लोकप्रिय फुडारी जाणी हांगा लोकांच्या मनामनात घर केला
आपलेपणान दर एका मनशाक लागीं केला आनी हांगच्या लोकांक विकासाची एक दिका दिल्या. आदरणीय गोंय विधानसभेचे सभापती श्री रमेश बाब तवडकर हांच्या लागीं समेस्तांच्या वतीन मागता की तांणी आपले विचार मांडचे. आदरणीय श्री रमेश बाब तवडकर. रवींद्र भवन काणकोण हाच्या उक्तावण सोहळ्याक आमी सगळ्या मोठ्या संख्येन जमिल्ले आसा. आजच्या समारंभाक आमचे मदें उपस्थित आसात गोंय राज्याचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, जेचें आतांच उलोवप जालें अशें कला आनी सांस्कृतीक मंत्री बाब गोविंद गावडे, जे आज मुद्दम आमच्या आमंत्रणाक मान दिवन आमच्या रानबाजी फेस्टिवलाच्या निमित्तान आयिल्ले गोंय राज्याचे पर्यावरण मंत्री आदरणीय अलेक्स सिकेराजी, नावेली मतदारसंघाचे आमदार आमचे मित्र बाबू उल्हास तुयेकर, ह्या भागाच्यो नगराध्यक्षा बाय सारा देसाय, ह्या भागाचे ह्या वॉर्डाचे नगरसेवक बाब रमाकांत नायक गांवकर, एग्रीकल्चर खात्याचे संचालक बाब संदीप, तशेंच आमचे बायोडायवर्सिटीचे MD आमचे प्रदीप सर मुखादम, JSIDचे MD बाबा हरीश हडकोणकर, कला आणि सांस्कृतिक खात्याचे संचालक बाब सगुण बेळीप, उपसंचालक बाब मिलिंद माटे, तशेंच JSIDच्यो डायरेक्टर अनिताताई कवळेकर, तशेंच आमचे चिमुलकर बाब, आमचे काणकोणचेच आनी गोवा हँडीक्राफ्टाचे डायरेक्टर उपाध्यक्ष बाब सर्वांग भगत, मोठ्या संख्येन जमले आमचे नगरसेवक, पंच, सरपंच, सबंद गोंयभरांतल्यान आयिल्ले आमचे वेलविशर्स, काणकोणांतले सगळे आमचे कार्यकर्ते भावनो भयणारो. आजच्या समारंभाक हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे मान्यवर आनी तशेंच हांगा उपस्थित आशिल्ले सभागृहांत उपस्थित आशिल्ले सगळे आमचे सगळे विविध क्षेत्रांतल्यान आयिल्ले आमचे कार्यकर्ते, चिंतक, हांचे सगळ्यांचे हांव काणकोणचो आमदार ह्या नात्यांतल्यान तुमचे सगळ्यांचे ह्या वटेन हांव स्वागत करता. आमी काणकोणकार जे आसा आमचे कार्यकर्ते वेलविशर्स, म्हाका दिसता ह्या टर्माक म्हणजे 2022 सालांक आमी निवडून येतकच आमी सबंद काणकोणच्या सगळ्या प्रकारच्या लोकांक आमी अपील केलें, एक आव्हान केलें की आमी राजकारणात किंवा अन्य क्षेत्रामध्ये एकमेकाचे हेवेदेवे आशिल्ले सुद्दां लोकांनी आमी काणकोणच्या विकासा खातीर आमी एकठांय येवया असो एक प्रकारचे एक उलो सबंद काणकोणच्या लोकांक आमी मारलो. आनी तातूंत एक संकल्प आमी केलो काणकोणचे विजन आनी मिशन, की आमी तातूंत म्हणलें की 2030 पर्यंत काणकोण खंय व्हरपाक जाय. आनी त्याच वेळाचेर आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदीन विकसीत भारत संकल्पना म्हणजे 2047 पर्यंत जे आसा न्ही की आमी भारत देश खंय वचपाक जाय. आनी तोच विशय जो आसा न्ही आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत 2047 उपरांत आमचें गोंय आमी खंय व्हरपाक जाय अशा तरेचो एक संकल्प आनी तो अपील जो आसा न्ही आमी आमच्या सबंद गोंयकार जनते समोर केलो. आनी तेच करता आसतना की आमी 2030चो संकल्प विचार करता आसतना 2030 उपरांत जे काणकोण खंय आसपाक जाय. आनी तेच करता आसतना 2047 उपरांत जसो माननीय मुख्यमंत्र्यान गोंय खंय आसपाक जाय असो जेन्ना विचार जेन्ना करता त्या वेळाचेर आमी विचार केलो की आमचें काणकोण खंय आसपाक जाय हाचो विचार आमी करपाक जाय असो एक संकल्प आमी केलो. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान एक मांडावळ आमी सुरवात केली, सगळ्या प्रकारची मांडावळ म्हणजे बाबा रे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आमचें खंय आसपाक जाय ताच्या दृश्टिकोनाचेर विचार केलो. आनी ताच्याय पेक्षा आमचें मनीसपणाच्या आदाराचेर आमी आज खंय आसा आनी काल खंय आसा आनी फाल्यां खंय वचपाक जाय असोय विचार आमी सगळ्यांनी आमी करपाक सुरवात केली. आनी तातूंत एक विशय सगळ्या प्रकारचे विशय येवपाक लागले. आनी तातूंत आमी प्रामुख्यान 2 विशय आमी सगळे फुडें पयलीं सुरवात केल्ले. तातूंत एक विशय म्हणटा तो की काणकोणच्या कलाकारा खातीर म्हणजे आमी 2012 निवडून येवचे पयलें
त्या वेळाचे विचार करतालो आमी की काणकोण तशें मडगांव रवींद्र भवन जालें, वास्को रवींद्र भवन जालें, सांकळी रवींद्र भवन जालें, अशें फोंड्याक जालें. आनी काणकोण हो अत्यंत दुर्गम भाग जो आसा आनी त्या भागांत आमचें कला भवन आसपाक जाय, आमचें रवींद्र भवन आसपाक जाय अशी संकल्पना पयले फावट आमी निवडून आयले. मान्य आमचे मुख्यमंत्री त्या वेळाचे मनोहरभाई तांणी सांगलें आनी ताचे कडेन 2 तांणी संकल्पना घेतली की ही संकल्पना म्हणजे खंयच्याय विकास जातलो जायत न्ही, 2 टोकां, एक पेडणे आनी एक काणकोण, ह्या दोनूय टोकांचो समान विकास जावपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तांणी पयली प्रायोरिटी जी तांणी काणकोण दिल्ली आमकां. आनी त्यामुळे ह्या कला भवनाचो विचार आमी त्या वेळाचेर केलो आनी नुकतेच आमी त्या वेळाचेर सुरवात करपाचो प्रयत्न दोन फावंडेशन घाई गडबडीत म्हळ्यार कशें जावपाक जाय हातूंतल्यान आमी 2013 घातिल्लें. त्या 13 म्हज्या बड्डेच्या निमित्तान आमी सगळ्यांनी आनी ते म्हणजे त्याच वेळाचेर नवीन कायदो म्हणजे लँड एक्विजिशन आमी हाज्या पेक्षा चड जमीन जाय आशिल्ली आमकां, जवळ 12,000 आमकां लँड जाय आशिल्ली. पण त्यानंतर त्या सगळ्या कचाट्या मध्ये ते साधारणशी 2 वर्सां गेली की विषय रिजॉल्व कसोच जायना. आनी त्या म्हणजे पयलो डिझायन केल्लो तोय आमकां केलो, 2दां डिझायन करचो पडलो आमकां. आनी त्यानंतर मग JSIDC जे अधिकारी त्या वेळाचे आणि बाकी सगळ्यांनी मनोहरभाई बाकी सगळ्यांनी विचार केलो की एकदांचे आसात त्या जमनी भितर अंडरग्रावंड आमी पार्किंग बाकी ह्या सगळ्या वेवस्थेचे विचार करून की ते रवींद्र भवन जावचें. आनी हो विचार आमी म्हाका 2017 जे आसा न्ही म्हणजे डिसेंबराच्या कालखंडात आमी ताचें फावंडेशन स्टोन घातलो. आनी नंतरच्या कालखंडामध्ये कोरोना ह्या सगळ्या गजाली भितर होय प्रोजेक्ट अडखलो आनी तब्बल 7 वर्सांनी हो प्रोजेक्ट आज कंप्लीट जाता आनी ताचो गर्व आमकां सगळ्यांक आसा. एक सुंदर असो प्रोजेक्ट म्हणजे काणकोण विजन एंड मिशन कन्सेप्टा भितर आमी एक भूषण तें आमचें आज रवींद्र भवन आमच्या सगळ्यांच्या गर्वाचें उलय. आमचे कडेन रवींद्र भवन आसा जें छाती ठोकपण आमी आज आमी सबंद गोंयकारांक सांगपाक शकतात. म्हणजे कितें आसा रवींद्र भवन आसा सांगपाक मेळटलें आमकां. अशा तरेचें सुसज्ज अशें म्हाका आमी कितल्योश्योच मिटिंगा घेवच्यो पडल्यो, बाकी सगळ्यो गजाली करच्यो पडल्यो, त्यो आमी केल्यो. पण आज तें करता आसतना आज हरीश बाबा एक सांगतात त्या वेळाचेर तुकाय आमी तिकट शब्दांत केन्ना ते उलयले आसले, माफ करचे काणकोणकाराक की तुज्या हाचें न्ही, पण आमी ह्या लोकांच्या हाचे खातीर आमी कांय म्हणलेलें आसतलें. पण आज तितल्याच प्रेमान तुवें तें कंप्लीट केलें आनी म्हणून तुका आमी आमच्या वतीन तुका शाबासकी दितात. आज हांगा माननीय मुख्यमंत्री आसा दोतोर आमचे काणकोणचे संदर्भांत दुसरो विशय आमी म्हणजे ताका पाठ पुरावो फाटल्या 2 वर्सां केलो आमकां हायवे जो आसा हे आमचें एक सगळ्यांचें स्वप्न. म्हणजे एक काळ जे लोक म्हणटाले काणकोण ते कोण जाणा, म्हणजे करमल घाटच्या पलीकडे की आमी काणकोणाक गोंयाक आसा हें कोण मानूनच घेनाशिल्ले. अशें केन्ना अशें अनेक जाणांचे म्हणजे लग्नाच्या वेळाचेर सुद्दां खूब त्रास जाताले. म्हणजे काणकोणाक चली सुद्दां दिवपाक तयार नासताली, समस्या आसा. पण आमकां हें काणकोण कोण तें जाणा हातूंत आमकां सगळ्यांक भायर काडचें पडटलें, काडपाक जाय आमकां. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज कला मंदिर आसाच आमकां. पण दुसरो अत्यंत म्हाका दिसता आमी सगळ्या प्रकारचे प्रयत्न तुमीय करता आमीय करतात. त्यामुळे आज तुमी आमकां एक आश्वासन आमकां दिवचें किमान 6 म्हयन्या भितर हो की आमचं हायवेचें काम सुरू जातलें आनी फुडल्या 2 वर्सां भितर कंप्लीट जातलें हें आश्वासन केलें. निश्चितपणे जातलें कांय पूर्ण आमचें सरकार केंद्र सरकार आनी गोंय सरकारांच्या पुरायपणान आमकां विश्वास आसा. आज म्हाका दिसता की ज्या तरेन आमी काणकोण म्हालांतलो की सगळ्या प्रकारचो विकास आमी विचार करता. म्हणजे कांय वेळाचेर आमचे विरोधी कार्यकर्ते सुद्दां आमी दाखोवन दिता. म्हणजे कांय समस्या आसा त्यो आसा आमी मान्य करतात. पण त्या सगळ्यांचेर म्हणजे एखाद्या कार्यकरान आमचेर एक टोचून उरलें म्हणून आमी तशें खूब हें जावंक ना, म्हणजे लावन घेवंक ना. जी कांय कशा विकास जातलो जायत न्ही सगळ्या प्रकारचे गजाली आसपाक जाय. विरोधी सुद्दां तांची भुमिकाय तितली सकारात्मक आसपाक जाय. आमी तांची सकारात्मक भुमिका मानून घेतली आसा. आनी ती भुमिका म्हणजे आजच्या काळांत तरी म्हाका दिसता म्हणजे आज क्षणीक तरी की काणकोणाची उदक दिवपाची म्हणजे 2 धरणां आसा म्हणजे. आनी ही 2 धरणां तुडुंब आमची भरलेलीं आसा. आमकां 24 तास उदक दिवपाची क्षमता ह्या दोनी
धरणामध्ये आसा. अशा असताना सुद्दां आमी थोडेशे आमचे फाटल्या काळामध्ये आमचे PWD खात्याचे अधिकारी कमी पडले आणि ह्या संदर्भात ते प्रस्ताव आमी तुमचे कडेन दवरले आसा. म्हाका दिसता म्हाका पुराय खात्री आसा फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्या भितर आसा न्ही हे प्रस्ताव सरकार मानून घेतलें आणि मुख्यमंत्र्यान ताची प्रायोरिटी दिली आसा. आमकां 93 कोटी रुपया ह्या प्रकल्पा खातीर सँक्शन केलें आसा. इतलेंच न्ही, म्हाका दिसता ज्या तरेन रस्ते, ज्या तरेन उदक, बाकी ह्या सगळ्या म्हणजे ताजे वयल्यान सगळ्यांत आमकां आनंद जाता. आज गोंयांक इलेक्ट्रिसिटीच्या संदर्भात जो अंडरग्रावंड जो कन्सेप्ट जो आसा तो ज्या तरेन आमी काणकोणाक हाडलो आणि आज आयच्या घडीक जे आसा न्ही की 100% जे आसा न्ही काणकोण मतदारसंघ आसा अंडरग्रावंड जो आसा न्ही तो कंप्लीट जातलो फुडल्या 3-4 म्हयन्या भितर. मागीर हें ज्या तरेन म्हणजे सरकार पयशे खर्च करता, सरकार पयशे सकारात्मक दृश्टिकोन जे आसा न्ही काणकोणकारांक दवरलो जाय जाल्यार म्हाका दिसता की जे आमी जे विजन घेवन ते फुडें वता म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या बाबतींत आनी ज्यो गोश्टी आमकां अपेक्षीत आसा त्यो गजाली संदर्भांत की सरकारचो जो हातभार आसा, सरकाराचो सकारात्मक दृश्टिकोन आसा, निश्चितपणे 2030 नंतर आमी काणकोण वेगळ्या दिशेन आमी पळोवंक शकतले, करूंक शकतले हाचो पुराय विशय आसा. आमच्या समोर जो आसा सगळ्यांत मोठो प्रश्न आसा तो मनशाचो विकास. हो विकास आतां सद्याक आमकां खूब जोमान व्हरपाची गरज आसा. म्हणजे आज हांगाच न्ही सबंद गोंयभर देशभर जो आसा न्ही की हांव तर म्हणा की केन्ना केन्ना अशें अनेक वेळाचेर हांव विधान करता आसा की आज 20%च लोक जे आसा न्ही समाजाच्या म्हणजे विकासाच्या प्रक्रियेक जे आसा न्ही सहभागी जाता आणि सादारणशे 80% लोकांची भूमिका आसा एक तर स्थितप्रज्ञ आसता, एक तर नकारात्मक आसता, एक तर डिस्ट्रक्टीव आसता आणि त्यामुळे आमचे सगळ्यांचे 20% जे लोक आसा तांची जबाबदारी आमकां वाडटा आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां 20% लोकांची भूमिका आमचो सकारात्मक दृश्टिकोन जो आसा तो सरकाराक जर आमी सहकार्य करपाक शकले जर जायत न्ही जाल्यार निश्चितपणे जे आसा न्ही 2047 पर्यंत जो विकसीत गोंय, विकसीत भारत जो आसा न्ही तो व्हरपाक शकतले आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हे सगळें आमकां करपाक जाय. आणि त्या दृश्टिकोनांत आज खूब लोकांचे आसा, वेळेच ताचो खूब जाल्लो आसा, त्यामुळे आजच्या क्षणाक तरी ह्या रवींद्र भवनाच्या ज्या उक्तावण सुवाळ्याचेर ह्या वेळाचेर आमी याद जाता ती मनोहरभाईची. तांणी त्या वेळाचेर आनी त्या वेळाचेर की आमचे दोतोर जे आसा वायस चेअरमॅन आशिल्ले JSDCचे म्हणजे तांणी त्या वेळाचेर म्हणजे आज ते मुख्यमंत्री आसात म्हणजे ताणें वायस चेअरमॅन म्हणून ताणें सुरवात केलें काम आसा. ताणें आज मुख्यमंत्री म्हणून जे आसा ते पुराय करपाची संदी आनी सुंदर प्रोजेक्ट म्हणजे दिलें म्हणून तांचे आमी आभार व्यक्त करता. सगळ्यांत पयलीं जे आसा न्ही ही जमीन जी आसा न्ही त्या लोकांच्या त्या वेळाचेर म्हणजे सादारणशे 8,700 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा ती संजय बांदेकरांनी स्पोर्ट्स म्हणजे हांगा ह्या जाग्याचेर आसा न्ही की स्पोर्ट्स एक्टिविटी जावच्यो म्हणून ताणें ती एक्वायर केल्ली आणि त्यामुळे हांव खूब जाण आसा ह्या जमनीचे ओनर आसा. हांव तें स्पेसिफीक तें नांव घेना पण आमी याद दवरता तांची. आमी काल मुद्दम जे आसा त्या जमनीचे ओनर जो आसा ताणीच हाजी पुजा करची असो आग्रह आमी धरलो आणि ताणी बाब शाबू आणि ताणी ते मानून घेतलें आणि तांकां हो मान आमी दिलो. म्हणजे आमी प्राथमीक स्वरुपाक जर शाबबाब आसलो की बाकीच्या सगळ्यांक आसा न्ही तुमकां आमी ह्या प्रोजेक्टांतल्यान तुमकां आमी नमन करतात. संजय बांदेकराची आमी याद करपाकच जाय. संजय बांदेकरान ज्या तरेन जमीन नासता तें कांय जायनाशिल्लें म्हणजे त्या वेळेस सुदैवान जे आसा न्ही स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री म्हजे आशिल्ली म्हणजेच ती जमीन म्हजे कडेन पावली आणि त्यामुळे हांगा रवींद्र भवन जावचें त्या दृश्टिकोनांतल्यान आर्ट एंड कल्चर खात्याक आमी ती ट्रान्सफर केली आणि त्यामुळे हांव संजय बांदेकर तांचे हांव आभार व्यक्त करतां. त्यामुळे हो सगळो प्रोजेक्ट जावपा खातीर JSIDCच्या माध्यमांतल्यान त्या वेळाचे अधिकारी आनी आतांचे अधिकारी हरीश बाब आनी ताचे सबंद टीम जोशी आनी टीम ह्या सगळ्यांनी आमकां खूब मोठ्या प्रमाणांत तेका दिलो आणि त्यामुळे हो प्रोजेक्ट जो आसा तो कंप्लीट जावपाक शकलो. आर्ट एंड कल्चराचे मंत्री डायरेक्टर जे तांणी आमकां सहकार्य केलें म्हणून तांचे आमी आभार व्यक्त करता. आज सगळ्यांत मोठी जे चॅलेंज आमचे समोर आसा हें रवींद्र भवनाचो म्हणजे अजून तो CM जावन म्हणटालो म्हणजे आज बऱ्याच कडेन तें टेन्शन आमकां आसा. गोंयभर आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर उबी करता पण त्या नंतर शेवटी बऱ्याच कडेन ते पांढरे हत्ती जाता की ते वापरपा खातीर जे त्या तरेचे जी जबाबदारी लोकांनी घेवपाक जाय ती घेतली वचना. दोतोर हांव तुमकां आश्वासन दिता खंयच्याय परिस्थितीन ह्या काणकोणच्या रवींद्र भवनाची मेंटेनन्स आनी सगळे जबाबदारी आसा आमी काणकोणकार घेतले सरकारची मदत करा पूण आमी घेतले कारण हे आमचें एक हार्ट आसा. त्यामुळे खंयच्याच प्रकारची ह्या रवींद्र भवनाच्या बाबतींत कमतरता आमी तुमकां दाखोवन दिवची ना ती जबाबदारी आमी घेता.
की आज रवींद्र भवनाच्या उद्घाटना निमित्तान आम्ही रानबाजी फेस्टिवलाचें उद्घाटन केलें. म्हाका दिसता की अत्यंत सादो अदोसोच विशय पूण तो संवेदनशील विशय आजच्या काळामध्ये, की आज आरोग्य हें आसा न्ही, ज्या तरेन आज धांवत्या युगामध्ये आसा न्ही, आमी ज्या तरेच्यो भाज्यो खाता, ज्या प्रकारचें अन्न खाता, ताजी शाश्वती आमकां कोणाकच ना. म्हणजे कितें खाता आनी कितें म्हणजे आमकां बरें मेळटा म्हणून आमी खायत आसता आनी ताजे दुश्परिणाम जे आसा न्ही सबंद शरिराचेर आज तर ज्या झपाट्यान कॅन्सर वाडपाक लागले आसा ताचो परिणामच म्हळ्यार ते ज्या तरेन आमी केमिकल वापरिल्ल्यो भाज्यो आनी बाकी सगळें खाता ताचो परिणाम आसा. आनी त्यामुळे परत एकदां आमी जर सादारणशे 50-100 वर्सां ते पयलीं गेले जर जायत म्हणजे त्या वेळाचो मनीस आसा न्ही पूर्णपणे सुदृढ निरोगी आसतात. आनी त्या वेळार आमचे आज जशे बाजारांतल्यो खंयच्योच भाज्यो ते खायनाशिल्लो, म्हणजे तांकां थंयची ती म्हणजे एखादो जंगलांत आनी रिमोट भागांत आशिल्लो ताका वनसंपदाच ज्या तरेन ताका मेळटाली, वनांतल्यो भाज्यो आनी बाकी सगळें जे आसता न्ही, आनी जी पिकावळ करताले पूर्णपणे 100% ऑर्गेनीक आसताली, म्हणजे खाण्याक 100% गॅरंटी आसताली. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता एवरेज ज्या लोकांचें जीवन आशिल्लें की 80 वर्सांचे उपरांत म्हणजे बरेचशे लोक आतां 100 वर्सां पर्यंत जगताले. पूण आज ती परिस्थिती ना. आज ल्हान ल्हान जे तरुणा मदीं सुद्दां अशे समस्या निर्माण जावपाक लागले आसा आनी भयानक अशे रोग निर्माण जाल्ले आसा. आनी ताजोच भाग म्हणून आरोग्या विशीं कॉसेस आमी राखपाक जाय आनी आमचें पारंपारीक आशिल्लें ज्ञान हाजी एक सांगड आमी घालपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न केलो. आनी फाटल्या वर्साक आमी तो आमचो फेस्टिवल सुरू केलो आनी फाटल्या वर्साच्या फेस्टिवलाक ज्या तरेन लोकांनी उखल धरलो म्हणजे गोंयभर ताजे चर्चेचो विशय जालो. आनी म्हणून आमचे आज बायोडायवर्सिटीचे आमचे MD प्रदीप सर मुकादम आनी आमी सगळ्यांनी ठरलें आनी आमचे मंत्री ज्या तरेन आमकां सहकार्य केलें. खरें आज ते उलोवंक ना ते पूण ताणें भरभरून आमकां मदत केली एज ए मित्र म्हणून आमचे मंत्रिमंडळाचे सहकारी म्हणून जे आसा न्ही. आनी एक आमचे कडेन ह्या विशयावर ते सेन्सिटीव आनी संवेदनशील आशिल्ले व्यक्तिमत म्हणून ताणें हांगा भरघोस मदत केली. एग्रीकल्चर खात्याचे संदीप हांगा ना पूण एग्रीकल्चर खात्याचे मंत्री ताणें आमकां सहकार्य केल्लें आसा. त्यामुळे एक गजाल खातीर की आमचें पारंपारीक ज्ञान भाजये विशयी आशिल्लें. आज जर आमी भाजयो ज्यो प्रेजेंट केल्यो जवळ जवळ 52 प्रकारच्यो भाजयो प्रेजेंट केल्यो आसा. 52 प्रकारच्यो. म्हाका दिसता तातूंतल्यो म्हाका एक 20-30 एक खबर आसतल्यो. पूण हांव इतले ग्रामीण भागांत आसून सुद्दां जे आसा न्ही अनेक भाज्यांच्या विशयांचें ज्ञान म्हाकाय ना. म्हणजे त्या प्रकारचें ज्ञान जें आसा न्ही पण आमी रिटन स्वरुपांत जे आसा न्ही आमी हार्ड कॉपी किंवा सोशल हाज्या इलेक्ट्रॉनिक मिडियाच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही सॉफ्ट कॉपीच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही की लोकां समोर आमी फुडल्या काळांत प्रेजेंट करतले. आतां एक तें ज्ञान प्रिजर्व करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ते ऑर्गेनीक त्यो भाज्यो 100% ऑर्गेनीक मेळटल्यो ही गॅरंटी आमकां खबर आसा. आनी त्या भाज्या मध्ये आशिल्ले मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा ते लोकांक पावपाचे जाय. आनी ते पावचे आसतना आमकां संबंध गोंयभरांतले जेचे कडेन आर्थीक साधन आसा त्या मनशा पर्यंत त्या पावपाचें आसा. आनी गांवांतलो जो सामान्य मनीस आसा ती फुकट भाजी म्हणजे ताका पयशे दिवन किल्लेली न्ही भाजी न्ही ती पण त्या भाजयेच्या त्या वनसंपत्तीच्या माध्यमांतल्यान आसा गांवांतलो मनीस सधन जावपाक शकता ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी विचार करतात. म्हणजे ताका एक 3-4 विचार करतात. आनी त्यामुळेच ह्या रानभाजी फेस्टिवल जो आसा आमी हांगा आयोजन केलें आसा. आज प्रचंड रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळो आसा गोंयभरांतल्यान. म्हाका दिसता ह्या फाटल्या दिसांक सुद्दां बारीक मोठे कितलेशेच म्हाका दिसता रानभाजी फेस्टिवल जाले. प्रत्येक शाळेंत जाले प्रत्येक गांवांत जाले बाकी सगळें एक खुर्री आयिल्ली आसा. आनी म्हाका आमचो फुडल्या काळांत दिसता दोतोर आमी पथनाट्याच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही हे सगळे विशय आसा न्ही आमी कितल्याशा शाळांनी गेले पेडणे पर्यंत गेले काणकोणची भुरगीं आसा. म्हाका दिसता लागीं 100 शाळांमध्ये वचून आसा की रानभाजीचें म्हत्व सांगणारे पथनाट्य वचून जे आसा न्ही आमच्या भुरग्यांनी सादर केले आसा. हो विशय आमकां फुडें व्हरपाचो आसा. रानभाजेक एक खूब मोठें म्हत्व तें सगळें करपाक जाय. आनी इतलें आसून हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशना कडेन आमी फुडल्या वर्साक आमी भाजी दिवपाक तयार आसा. तयार आसतलो बाकी तायकली आसतलो अशा प्रकारच्यो ऑर्गेनीक भाज्यो दिवपाक शकल्यो आनी तांचीय मागणी आसा. आनी तातूंतल्यान आमच्या गांवांतल्या मनशाक 4 पयशे मेळूंक शकता. जे आज जे रोड सायडीक बसून जे आसा कितलेशेच पयशे कमयणारे आमच्यो दिसाक 1000 कमयणारी आमची भयण आमकां दिसता पडटा. आनी त्या सगळ्याच्या गजालींतल्यान आमकां चर्चा करपाची आसा. आज खूब वेळ जाल्लो आसा त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन मागतां ह्या रानभाजी फेस्टिवलाचो आमी आस्वाद घेवचो. सांजेचे 4-5 पर्यंत जे आसा रानभाज्यो सगळ्या प्रकारच्यो रानभाज्यो आसा तुमी खावच्यो. तुम्ही आज दनपारचें जेवण जें आसा तें जेवून जाल्यार चलता पण रानभाजयेचो आस्वाद जो आसा न्ही 100% सगळ्यांनी घेवचो अशी विनंती करता. आनी फुडल्या वर्साक किंवा हाज्या फुडें जें आसा न्ही की आमकां की गोंय विकसीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान विशय जरी जाल्लो नासलो की कार्यकर्त्यांच्या संवेदनशीलतेक त्या आत्मीयतेक जर आमी हात घालपाक शकले अशे बारीक बारीक विशय
जाल्यार काणकोण स्वयंपूर्ण करपाच्या दृश्टिकोनांतून जो आमगे संकल्प केल्लो आसा हो संकल्पाक आमकां पूर्णपणे मदत जाय. आनी हांव सगळ्या काणकोणकारांचं अभिवादन करता. म्हणजे सगळ्या प्रकारचे आमचे बरोबर आशिल्ले कार्यकर्ते, विरोधी आशिल्ले लोक आसा, सगळ्यांचे खरें म्हळ्यार अभिनंदन करता. जो विशय आमी हाडटा, श्रमदान विशय आसूं दी जावं तो लोकोत्सव आसूं दी, ह्या सगळ्या विशयामध्ये आसा न्ही की काणकोणच्या जनतेन, गोंयच्या जनतेन भरभरून आमकां साथ दिल्ली आसा. अशेंच तुमी प्रेम करात आनी ह्या तुमच्या प्रेमाच्या बळाचेर वजें घेवन आमी 2030 पर्यंत आसा न्ही काणकोणचो चेहरो मोहरो आसा न्ही पूर्णपणे बदलपाची आजच्या वेळाचेर आमी शपथ घेता. आणि 2000 आज आमचे माननीय मुख्यमंत्री आमकां सांगता 2000 फक्त आमच्या देशाच्या पत्रांत सांगता की 2047 पर्यंत आसा न्ही आमचो विकसीत गोंय, विकसीत भारत आणि विकसीत काणकोण करपाचो संकल्प करूया. आणि तें करता आसतना ह्या भागांतल्या संबंधाचो मनशाचो विकास करप हें आमकां अभियान फुडें चलोवपाचें आसा. आणि जो एखादो मनीस आसा गुणी सर्वसंपूर्ण स्वयंपूर्ण आसा जर जायत जाल्यारच आमकां एक अत्यंत आनंददायी अशा प्रकारचे वातावरण मिळू शकतले. हे सुखद अनुभव आमकां घेवपाक मेळटलो. त्यामुळे आजच्या क्षणांत आमी या रवींद्र भवनाच्या उद्घाटन सुवाळ्याचेर की आमी ही एक शपथ घेवया आणि काणकोणच्या विकासा खातीर आमी जे लोक आयले, जे लोक आयले ना, आमी अशा सगळ्या प्रकारच्या लोकांक उलो मारया आणि 2030 पर्यंत जे आसा न्ही की काणकोणचो चेहरो मोहरो बदलपाचो संकल्प घेवया. त्या समोर म्हज्या वाटेन 2 शब्द वयता. देव बरें करूं. मनाकाळचा आसा देव बरें करूं. भोवमानेस्त रमेश बाब तवडकर, तुम्ही तुमचे मौलादिक विचार वेगवेगळ्या विशयांचेर हांगा ह्या सुवातेर मांडले. तुम्ही जायत्यो दर्जेदार कार्यावळी हांगा काणकोणांत काणकोणकारां खातीर आयोजीत करीत आसतात. ताका ह्या रवींद्र भवनच्या उक्तावणान चड नेट मेळटलो आणि घटमूट अशी माची मेळटली अशी आस्त बाळगिता. परतून एक फावट देव बरें करूं. इश्टानो, भुरग्यां पासून जाणट्या मेरेन, शिक्षणा पासून साधन सुविधे मेरेन हातूंत सगळे लोक आणि सगळे घटकूय आयले. गोंयची अंत्योदय तत्वाचेर उदरगत करचे खातीर स्वताक ओपिल्ले आणि स्वयंपूर्ण गोंयचे सपन पळोवपी आणि फकत पळोवपी न्हय तर ते खरें करपा खातीर 100% अशे यत्न करपी गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद बाब सावंत ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हण हाजीर आसात. सगळ्यांच्या वतीन हांव भोवमानेस्त मुखेलमंत्र्या लागीं मागता की तांणी तांचे परजळटे विचार सगळ्यां वचेर दवरचे. भोवमानेस्त मुखेलमंत्री. रवींद्र भवन काणकोणा हाज्या उक्तावणाच्या कार्यक्रमाक आमच्या बरोबर व्यासपीठाचेर आसात आमचे गोंय राज्याचे मानाधीश सभापती श्री रमेश तवडकर. आमच्या मदीं आसात आमचे पर्यावरण मंत्री बाब अलेक्स, तशेंच आमदार बाब उल्हास, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, बाय सारा नायक गांवकर आणि बाकीचे सगळे मानेस्त. सगळ्यांची नांवां घेवपाक वचना. म्हज्या समोर आशिल्ल्या म्हज्या काणकोणकार भावांनी भयणांनो, म्हाका खबर आहा तुमी सगळे जाण म्हणजे 9 सुमार हांगासर आयल्या, देड जाल्या, सगळ्यांक भूक लागल्या. लागल्या काय ना? लागल्या. वयता आसतना रान भाजी खावची आनी जेवचेय बी. बेश्टे वचूं नाकात कारण परत परत मेळची ना. हातले काय ना? हातल्याला म्हज्या बरोबर भारत माता की जय. मातशें नेटान जावन एकदा नेटान दोन्ही हात वयर करून एकदाच भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे मातरम. धन्यवाद. हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना पण एक थोडोच वेळ तुमचो घेतलो. काणकोणचो आमचो महाल एक्सप्लेन करता आसतना सूत्र निवेदिकांत खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन केलें की सगळीं वाद्यां म्हणटा तशी घुमट आसतलो, शामेळ आसतलो, पकवाज आसतलो, पेटी आसतलो, संगीत नाटक आसतलें, तालगडी आसतली किंवा ते ट्रायबल फोक आर्ट्स आसतलो, ह्या सगळ्या तरेचें नाट्य आनी नृत्य आमच्या काणकोण महालांत जाता. ताका खंय तरी एखादें व्यासपीठ मेळोवन दिवपाचें काम ह्या सरकाराचें आशिल्लें आनी ताकाच लागून आज तें व्यासपीठ आमी हांगासर मेळोवन दिलां. हांव समेस्त सगळ्या कलाकार जे जावन गेले आनी हाज्या फुडें जे कलाकार घडटले तांच्या खातीर आयचें हें आमचें रवींद्र भवन लोकार्पण करता. रवींद्र भवन लोकार्पण करता आसतना हांव 2-3 गजाली मुद्दामून मेन्शन करता. बाय सारा नायक गांवकर ह्या कावन्सिलांत आनी काणकोणकारांनी आमकां जी रिक्वेस्ट केल्या की बाब संजय बांदेकर माजी मंत्री, माजी आमदार हांच्यांनी ही जागा ऑक्युपाय केल्ली, तांचें नांव दिवपाक जाय अशी तेंची आस्त आसा. आज हांव घोशीत करता की हो सभागृह जो आसा ह्या सभागृहाक संजय बांदेकर हांचें आमी नांव घोशीत करता. इतकेंच न्हय तर ह्या सभागृहात तांचें तैलचित्र जें आसा
म्हज्या उज्या सायडींतल्यान तें तैलचित्र लायलें वयतलें, जेणे करून सभागृहात बसपी प्रत्येक मनशाक हे प्रत्येक फावटी संजय बांदेकर हे दिसचे, जेणे करून तांच्यांनी ही जमीन एक्वायर केल्ली, तांचें योगदान हे काणकोणच्या विकासात आसा, हे सगळी याद दवरचें. आनी हे सगळें सांगता आसतना आनी एक गजाल हांव मुद्दामून आज घोशीत करता. गोंयची धूव लता मंगेशकर हांचें देहांत जालें आनी ताच्या उपरांत तांच्या नांवांत एकूय बी कला अंगण नाशिल्लें. गोंयकारांक दिसता की वेगवेगळ्या महाराष्ट्रांत आसतले, देशभर आसतले, लता मंगेशकरांच्या नांवांत वेगवेगळी कला मंदिरां जातात वेगवेगळी. आनी हांवें त्याच खातीर तुमचे मानाधीक सभापती बाब रमेश तवडकर हांकां विचारलें आनी निश्चितूच आमी सरकारांत ऑलरेडी डिसिजन पयलीं घेतलेलें की ह्या रवींद्र भवनाक आमी लता मंगेशकर कला अंगण हें नांव घोशीत करतात. हाजेंय तुमी स्वागत करता. काणकोणकारांच्या मदीं लता मंगेशकरा सारके अशेच कलाकार निर्माण जावचे, संजय बांदेकारा सारके अशेच सोशल वर्कर आनी कलाकार ह्या दोनूय हातूंतल्यान तयार जावचे, होच सरकाराचो ध्येय आसा, होच सरकाराचो उद्देश आसा. म्हाका मना पासून खोस भोगता की ज्या पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर, ज्या पद्दतीचें हांगासर थोडोसो उशीर लागलो त्या बद्दल हांव दिलगिरी व्यक्त करता. बट ज्या पद्दतीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगासर तयार केला, तुमी खरें म्हणजे लक्षांत घेवपाक जाय, आमी डे बाय डे अपग्रेड जायत वयता. म्हणजे तुमी जर पळयशात जाल्यार कला अकादमीच्या पेक्षाय बी एक स्टेप हें फुडें आसा. मडगांवच्या रवींद्र भवना पेक्षाय बी एक स्टेप फुडें आहा. सांखळेंतल्या म्हाज्या रवींद्र भवना पेक्षाय 2 स्टेप फुडें आहा, एक न्ही. इतक्या पद्दतीचे हांव 2 स्टेप म्हणटलो. कारण तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी खूब पयलीं बांदलेले, म्हटल्या उपरांत ते फाटीं आहा. आतां हांव हरिशाक सांगतालो मातशें आमचेंय कितें जातालें अपग्रेड कर म्हणून. कारण इतक्या खूब बऱ्या पद्दतीचें तुमकां तेंच्यांनी ऑडिटोरियम आसतलो, म्हणजे ताच्या उपरांत ग्रीन रूम, क्लासरूम, तालुका लायब्ररीज, डॉर्मेटरीज, कॅफेटेरिया, एडमिनिस्ट्रेटीव ऑफिसीस, अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचो 8,000 स्क्वेअर मिटर एरियेत 10,000 बिल्टअप. इट इज नॉट पॉसिबल. म्हणजे ही कला तशी पळोवंक वचत जाल्यार आमचो चिराग जैन फुडें बसला. ही इज अ व्हेरी गुड कन्सल्टंट ऑफ GSIDC. UCG जैन कन्सल्टंट, ताजेय ताळयो मारून अभिनंदन करात. आमचे सगळे कॉन्ट्रॅक्टर्स, इन्क्लुडींग ऑल कॉन्ट्रॅक्टर्स, हांव पर्टिक्युलरली एक न्ही, म्हणजे बांदपी एकटो आसता, सावंड सिस्टम दिवपी दुसरो आहा, इलेक्ट्रिकल तिसरो आसा, हांचेंय बी हांव खूब खूब अभिनंदन करता. तांचेंय खरोखरूच तेंच्यांनी खूब बऱ्या पद्दतीचें काम हांगासर केलां. आनी हे सगळें करता आसतना सगळ्यांत चड कश्ट जर कोणी काडले आसत जाल्यार आमचो जोशी, आमचो मॅनेजर आनी बाकीचे आमचे सगळे GSIDCचे सगळे स्टाफ, तांकां पणजेच्यान हांगा येवचें पडटालें. तुमी विचार करात, आयज घरा कडल्यान म्हाका येवपाकूय 1.5 वर लागलां. एस्कॉर्ट आनी पायलट आसतना म्हणजे तांकां येवपाक 2.5 वरां तरी लागतालीं पणजेच्यान. कंटिन्युअसली एफर्ट्स घालून, म्हणजे कोविडाच्या पिरियडांतल्यान बाकी सगळे, त्या खातीर GSIDC खातीर बऱ्योच ताळयो मारात. ह्या प्रोजेक्टाची कॉस्ट 55 कोटी रुपया लागल्या. 55 कोटी रुपया. आज सरकार, आमी म्हणटा की एखाद्या इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर फक्त मोडिना, आमी हांगासर कलाकार तयार जावचे, कलाकार निर्माण जावचे, जिवंत कला उरची, हाज्या खातीर आमी हे पयशे स्पेंड करता. हो सरकाराचो ध्येय आनी उद्दिश्ट आसा. आनी म्हणून म्हटलां आमी एखादें स्ट्रक्चर बांदप खूब सोंपें, बट त्या स्ट्रक्चरात जीव घालप हो खूब कठीण आसता. आनी तोच जीव घालपा खातीर हाजो उपयोग कसो करतले. हाजो उपयोग जो आसा हो फक्त म्हणजे नाटक आनी तियात्र करपा खातीर न्ही. हाजो उपयोग म्हज्या माणकुल्या भुरग्यां खातीरय जावचो. हाजो उपयोग करियर घडोवपी ओरियंटेशन वर्कशॉप जावपाकूय जावचो. हाजो उपयोग इनोव्हेशन आनी स्टार्टअप ज्याच्या बाबतीत जे घडटले ते काणकोण आनी पुराय परिसरांतले तेय भुरगे हांगासर येवचे. हाजो उपयोग रिसर्च हाज्या खातीरय जावचो. हांव हें सांगता आसतना हांव एक स्टेप फुडें वचून सांगता. आज आमी 21व्या सेंचुरीत आसा आनी त्याती प्रत्येक हाजो उपयोग जो आसा पळय न्ही, हो भुरग्यांचो फुडार विचार करून जेन्ना आमी विजन विकसीत भारत 2047चो विचार करता, आज आमी चंद्राचेर वचपाचो विचार करता आसतना आमच्या काणकोण आनी परिसरांतले भुरगे हे कशा पद्दतीन इनोव्हेटीव जातले, हाजो कशा पद्दतीन ते आपलो स्टार्टअप आनी रिसर्च ह्या क्षेत्रांत फुडें येतलो, ताजो विचार आमी सातत्यात करपाक जाय. म्हणून सभापती श्री रमेश तवडकर सर हांच्यांनी पुराय हांगासली हायस्कूल्स आसतली, कॉलेज आसतली, हाय सेकंडरी आसतली, हांकां सगळ्यांक घेवन अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे इनोव्हेटीव कार्यक्रम तांकां केन्नाच दिसचे न्ही की पणजे पासून आमी पयस आसात, पणजे पासून आमी तुटलेले आसात. ना, जेन्ना आमकां वर्च्युअली आमकां तांच्या कडेन उलोवपाचें आसतलें तेन्ना आमी स्क्रिनीय घातलेली आसा. वर्च्युअली तुमच्या कडेन आमी कनेक्टेड उरतले
आणि अशाच पद्दतीन हाजो मल्टीपर्पज यूज जावप गरजेचो आसा. आमी म्हणटले की शेतकऱ्यांचें एखादें अधिवेशन जावपाचें जाल्यारूय तें जावचें, बट त्याच बरोबर IT स्टार्टअपांतले भुरगे, इंजिनियरींग आनी ग्रॅज्युएशन जाल्ले भुरगे फाल्यां सकाळीं जर आज पळयता फार्मास्युटिकल्स आनी बाकीच्या कंपनीक जाय आसत जाल्यार तेय ह्या ऑडिटोरियमांत बसचे, तांच्यांनी भासाभास करची, तांच्यांनी बी हें शिकपा खातीर हे लता मंगेशकर कला अंगण आसतलें. म्हणून हांवें म्हटलां की हाजो उपयोग जितक्या खूब बऱ्या पद्दतीन तुमी करतले तितको उपयोग जो आसा पळय न्ही वो आमकां तेजो रिफंड येतले. सदांच आमी म्हणटा इतली इन्वेस्टमेंट आमी कित्याक केल्या, इतली इन्वेस्टमेंट आमी केल्या फुडल्या 25 वर्सां 50 वर्सांचो विचार करून. जेन्ना एखादो कलाकार हांगासल्यान घडटलो, एखादो सायंटिस्ट हांगासल्यान घडटलो, 4 स्टार्टअप हांगासल्यान करतले आनी 4 इनोव्हेशन क्षेत्रांत जेन्ना आमचे भुरगे वयतले तेन्ना आमचे पयशे जे आसा पळय न्ही हे वसूल जातले. हेकाच आमी म्हणटा फक्त तियात्र केले आनी नाटक केले म्हणूनच पयशे भरतले अशें न्ही. हाजो उपयोग हो प्रत्येक भुरग्याक, काणकोण आनी पुराय परिसरांतल्या भुरग्याक जावप हें गरजेचें आसा. आनी म्हाका दिसता की तुमी खऱ्या अर्थात हाजो उपयोग अशा पद्दतीन करतले हाजोय हांव खात्री बाळगितां. म्हाका खात्री आसा की ह्या पद्दतीचो व्हिजन दवरून सगळ्यांक हे कला वेगवेगळ्या क्षेत्रांतल्या सगळ्या लोकांक घेवन तुमी हाजो विकास जो आसा काणकोणांतलो विकास अशा पद्दतीन करचो. आयच्या सुवाळ्यात हांव चड वेळ उलयतना आनी 4-5 मिनटांत तुमची घेतलो. हें सांगता आसतना आज रानभाजी महोत्सवूय तुमी हांगासर आयोजन केलो. शेतकऱ्यांक सेल्फ हेल्प ग्रूप हांकां एक पद्दतीची ओळख जेका आमी म्हणटा की वेगवेगळ्या हांवें सकयल म्हणजे आमच्या पार्किंग एरियांत वचून जेन्ना पळयलें की आमची एक भयण म्हणजे खूब बऱ्या पद्दतीन एक्सप्लेन करताली, खूब बऱ्या पद्दतीन जीव ओतून तिणी ती भाजी केल्ली, तिणी ती टेस्ट हाडलेली, तिका वेगवेगळे हांव तांचेंय कौतूक करता. तांच्याय खातीर एकदां नेटान सगळ्यांनी ताळयो मारपाची गरज आसा. हांव तर मुद्दामून सांगता जेणी सकयल वचून पळोवंक ना तेंच्यांनी मुद्दाम वचून सकयल वचून पळयात, ती अजुनूय आसात आनी त्याच तांच्या कडल्यान शिकप सारकें आसा. कारण अशा पद्दतीचें प्रिजर्व करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. तितून व्हॅल्यूज आनी बाकीचे सगळे खूब तोखणाय करपाक जाय ती शाळेच्या भुरग्यांची. खरें म्हणजे तेंच्यांनी ज्या पद्दतीचें प्रेजेंटेशन 9-10 शाळा हांव भितर सरता आसतनाच पळयतालो की तांच्यांनी भाजी तर केल्याच केल्या. खरें खूब गडबड जाली, म्हाका कांयच खावपाक मेळूंक ना तांच्या प्रत्येकाच्या स्टॉलाचेर. पण हांव खावपाकूय शकतालो, पण बेगीन या म्हटलें म्हणून हांव फास्ट आयलो. पण खरोखरूच सांगता प्रत्येक स्कुलाचें प्रेजेंटेशन हें एका फुडलें एक प्रेजेंटेशन आशिल्लें. तांच्यांनी तेज्या म्हणजे व्हॅल्यू सहीत ताजे सायंटिफीक नांवा सहीत तितून न्यूट्रियंट कितें आसा, तेजो मेडिसिनल व्हॅल्यू कितें आनी कितल्या बऱ्या पद्दतीन त्या खातीर नेटान परत एकदां त्या सगळ्या शाळेच्या भुरग्यांक कोणाक खंयचे प्रायज मेळटले, कितें प्रायज मेळटलें हेका म्हत्वाचें ना, पण आमी ग्रूप म्हणून एकत्र येवन त्या भुरग्यांनी ती केल्ली कला ही खूब म्हत्वाची आशिल्लें. हें दाखोवन दिता की काणकोणांतल्या सगळ्या हायस्कुलांच्या मदीं एक नाविन्यपूर्ण करपाची ताकद म्हणजे जेका आमी म्हणटा इनोव्हेशन, जेका रिसर्च ही तांकां संवय आसा. हे तेंच्या कला आत्मसात आसा. तांकां फक्त आमकां ट्रेन करपाक जाय त्या थोड्याशा टिचरां खातीरूय बी. आमकां एखादी वाट दाखोवपाक जाय आसत जाल्यार त्या टिचराकूय बी ऑलरेडी म्हज्या डायरेक्टर ऑफ द हायर एड्युकेशन, सेक्रेटरी एड्युकेशन्स हांच्यानी आमी ऑलरेडी टायअप केला बेंगलोर रिसर्च एंड इन्स्टिट्यूट्स हांच्या बरोबर. काही आमचे टिचर्स हे ऑलरेडी ट्रेनींग घेवनूय आयल्या आनी जे ट्रेनींग घेवन आयल्या आमी इतक्याच खातीर पास आउट जो भुरगो जाता म्हणजे एखादें ग्रॅज्युएशन करून एखादो इंजिनियरींग प्रोफेशनल कॉलेजींतल्यान किंवा एखादें BA, BBA आर्ट्स ह्या हातूंतल्यान तो प्रत्येक भुरगो जो आसा हो घरा कडेन उरचो न्ही. तो घरा कडेन उरचो न्ही. एक तर आतां नाविन्यपूर्ण आमी एप्रेंटिसशीप न्ही गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान इंटर्नशीप सुरवात केल्या, तितून तो जॉईन जावचो किंवा तेणी आपलो स्वताचो स्टार्टअप किंवा स्वताचो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट ताणें सुरू करचो किंवा हांव म्हणटा की कॉम्पिटिटीव एग्जामी खातीर ताणें तयारी करची. हांगा लायब्ररी जेन्ना आमी सुरू करता, लायब्ररी जेन्ना हांगा आसा तेन्ना आज आमी पळयताले की बऱ्याचशा जाणां कडेन जेन्ना ग्रॅज्युएट भुरग्यांक विचारता की पब्लीक सर्वीस कमिशन म्हणजे कितें, तूं एग्जामीक बसला काय कितें, ना म्हाका खबरूच ना म्हणटा तो. म्हणजे लॉ ग्रॅज्युएट आनी इंजिनियरींग जाल्ल्याय भुरग्याक जेन्ना गोवा पब्लीक सर्वीस कमिशन खबर ना तेन्ना म्हाका खंत दिसता, तेन्ना म्हाका वायट दिसता. MSc जाल्ल्या चलयेक काल विचारलें ना म्हणालें म्हाका 78% पडल्या, तूं GPSC कित्याक बसूंक ना ज्युनियर स्किलच्या एग्जामीक, म्हाका खबर ना, म्हाका कोणी सांगूंक ना बस म्हणून. ही स्थिती MSc जाल्ल्या लोकांची आसा. मागीर तुमी विचार करात ग्रॅज्युएट जाल्ल्यांचें कितें जातलें. म्हणून हांवें म्हटलां की आज आमकां गरज आसा हांकां कॉम्पिटिटीव एग्जामीची तयारी जे म्हज्या डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशनान सुरवात केल्या.
ऑलरेडी कॉलेज लेवलाचेर आमी दिता, बट ते गांव पातळीचेर गांवांतले एखादे आमचे ट्रायबल भुरगे, कालची गजाल सांगता ते म्हाज्याच मतदारसंघांतल्या ट्रायबल भुरग्यांक 78% इन MSc पडटा आनी ताका JSO पोस्ट जो येता ज्युनियर स्केल एग्जाम हो ताका खबर ना किंवा ते बसना एग्जामी. ह्याय परिसरात अशाच पद्दतीचे आसतले. आमी इन्स्टिट्यूशन्स खूब सुरवात करता, आमी बाकीचेय सगळे म्हणजे आमी जे इन्स्टिट्यूशन सुरवात करता पळय न्ही तातूंतल्यान प्रत्येक भुरग्याचें करियर घडचें हाज्या खातीर ती आसपाक जाय. प्रत्येक भुरग्याक लास्ट पर्यंत ताका गायड करचें हाज्या खातीर ते आसपाक जाय. आज गोंयांत वेरियस ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा. आज गोंयांत जितक्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा तितक्यो ऑपॉर्च्युनिटीज खंयसरूच ना. हांव मुद्दामून सांगता की गोंय ज्या पद्दतीन टुरिजम सेक्टरांत आमी फुडें वता तितक्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आनी वेगळ्या राज्यांनी खंयच्याच मेळच्यो ना. म्हणून तर आमकां फक्त त्यो ऑपॉर्च्युनिटीज ग्रॅप करपाची गरज आसा, आमकां आयडेंटिफाय करपाची गरज आसा, आमकां ते कनेक्ट करपाची गरज आसा. आनी हें काम म्हाका दिसता इन्स्टिट्यूशन्स खूब बऱ्या पद्दतीन करपाक शकता, कारण तांच्या कडेन खूब मोठ्या प्रमाणात खरें पळोवंक वचत जाल्यार सरकारान ऑलरेडी स्टाफ दिल्लो आसा. तो स्टाफ युटिलायज करपाची गरज आसा. आज टिचर्स आनी बाकीचे सगळ्यांक जर आमी खूब बऱ्या पद्दतीन तांकां जर हें काम करपाक लाय आसत जाल्यार म्हाका दिसना की एक सुद्दां भुरगो जो आसा पळय न्ही हो आमचो बेकार उरपाक शकतलो असो. कारण आज माननीय मोदीजी स्कील डेव्हलपमेंट ही नवीन मिनिस्ट्री सुरवात केल्या उपरांत हांव स्किलिंग, रिस्किलिंग आनी अपस्किलिंग हाजेर हांव बेश्टो उलयना. आमच्या प्रत्येक ITआंतल्यान आमी नवीन कोर्सीस सुरवात केले. आतां रिसेंटली सुरवात केल्लो हॉस्पिटॅलिटी कोर्स आसा. त्या हॉस्पिटॅलिटी कोर्साच्या मार्फत आमी 6 म्हयन्याची ट्रेनिंग तांकां फक्त आमी ITआंत दिता. 6 म्हयने वी हॅव टाय अप विथ द ताज ग्रुप ऑफ हॉटेल्स. 6 म्हयन्यांनी ताका ताज ग्रुप ऑफ हॉटेल्स विथ एप्रेंटिसीप म्हणजे स्टायफंड दिवन एका वर्साचो कोर्स कंप्लीट जालो काय ताज हॅव टाय अप ताका फुडले जॉब जो आसा पळय न्ही हो ताजूच घेता. इट इज नॉट ओन्ली द रूम बॉय आनी येते, इट इज फ्रंट ऑफिस आसतलो, कॉम्प्युटर ऑपरेटर आसतलो, रेस्ट ऑल जॉब हे जे हॉस्पिटॅलिटींतले जे आसा पळय न्ही बऱ्याच जाणांक हॉस्पिटॅलिटी म्हटल्या उपरांत आमी डिश वॉशर जावं काय म्हणून विचार करतात. ना, फक्त हॉस्पिटॅलिटी इंडस्ट्री कडेन पळयता आसतना तुमी दुय्यम नदरेंतल्यान पळोवं नाकात. आज म्हणजे खूब वेल एक्सपिरियन्स्ड भुरगे जे आसा पळय न्ही हे अदरवायज जाता कितें बाकी सगळी कडले लोक हे हांगासर येवन जॉयन जातात आनी आमच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज वतात. हांवें सांगता आसतना आमी ग्रीन जॉबचेर इनिशिएटिव्हचेर उलोवपाक लागल्या. आमी प्रधानमंत्री सूर्यघर योजना सुरवात केल्या. खबर ना जाल्यार काणकोणकारांक हांव मुद्दामून सांगता प्रत्येक जाणांनी आपल्या घराचेर सोलर लायट लावन घेवची. म्हणजे सोलार शीट्स लायता आमी. इट इज ऑलमोस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट. चड दीस उरची ना, ऑलमोस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट. तुमी लायता पळय न्ही तुमकां 0 इन्वेस्टमेंट आनी तेज्या उपरांत हांव सांगता तुमकां 3 वर्साच्या उपरांत तुमकां 0 बील हें येतलें. तुमी इनिशिएटिव्स घेयात की म्हणजे सोलार PM सूर्यघर योजना म्हणजे ही इम्प्लिमेंट करपाची लावपाची. आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमी ऑनलायन रजिस्ट्रेशन सुरवात केलां. जो आतां रजिस्ट्रेशन करता ताज्या घरा कडेन येवन आमी PM सूर्यघर योजना लायतले. हें हांवें कित्याक सांगलें, आमी ग्रीन जॉब्सचेर उलयता. आमी जेन्ना म्हणटा की गोंय ग्रीन आसा ते ग्रीन जॉब क्रिएट करपा खातीर सोलार एनर्जी आसतली, हायड्रो एनर्जी आसतली, वेगवेगळ्या पद्दतीच्या ग्रीन जॉब्स क्रिएट करपा खातीर मागीर ते IT सेक्टरांतले जावं किंवा ते पावर सेक्टरांतले जावं हे जॉब्सच्या बाबतींत आमी कंटिन्युअसली सरकाराचो प्रयत्न आसा. आनी फुडें वयता आसतना हांव त्या खातीर सांगता की आज हांवें म्हटलां की प्रत्येक इन्फ्रास्ट्रक्चराचो विचार हो आमी भुरग्यांच्या फुडारा कडेन लिंक करता. प्रत्येक गोंयांत इतक्या मोठ्या प्रमाणात जितकी इन्वेस्टमेंट जाता हाजो सगळो लिंक आमी अगेन वी आर आस्किंग फॉर द फ्युचर ऑफ द स्टुडंट. हांवें म्हटलां म्हणून बरेचशे जाण जे ग्रीन प्रोजेक्ट गोंयांत येतात ताका विरोध करता आसतना आमकां पळोवपाक मेळटात. वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसतले आनी एक ग्रीन प्रोजेक्ट असले आसत जाल्यार उदरगत केन्ना जातली, भुरग्यांचो फुडार केन्ना घडटलो. गोंयांत जेन्ना बरी इन्वेस्टमेंट येतली तेन्नाच फुडार घडटलो. ते दीस फाटीं पडले की गोंयांतल्या एखाद्या मनशाक बोटीर वयचो पडटालो. 2-2 वर्सां 3-3 वर्सां बोटी वयल्यान तो बाबडो घरा येतालो आनी आपल्या फॅमिली बरोबर फक्त 2 म्हयने रावन तो परत एकदां वयतालो. वाय नॉट दीस वील क्रिएट इन द स्टेट ऑफ गोवा. कित्याक हें शक्य आसा. आनी हें जर करतले आसत जाल्यार म्हाका दिसता की सगळ्यांच्या तेक्याची गरज आसा, सगळ्यांच्या सपोर्टाची गरज आसा. आमकां तो दिसतलें भायर थंय खंय तरी रावतले आनी गोंयच्या विशयाचेर उलयतले. गोंयांत कितें जाय आनी गोंयांत कशा पद्दतीची उदरगत करपाक जाय ही आमकां खबर आसा. गोंयच्या उदरगती खातीर आमी हांगासर आसा. म्हणून हांव परत एकदां समेस्त गोंयकारांक आव्हान करता, समेस्त काणकोणकारांक आव्हान करता. काणकोणाचो विकास हो बाब रमेश तवडकर हाजो ध्यास आसा. तो कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या मार्गात वेगवेगळ्या पद्दतीचो विकास करपा खातीर सातत्यात प्रयत्न करता.
मागीर तेच्या खातीर आमी जें म्हटलां माननीय मोदीजींचें स्वप्न आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हें स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना तेंचें स्वयंपूर्ण काणकोण जावचें होय बी विचार आसा की तांच्यांनी विशय जो मांडला की हय काणकोणा सारकिल्या जर ग्रामीण दुर्गम भागात एखादो फिल्म सिटीचो जर प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार आयजूय सांगता हांव फिल्म सिटीच्या प्रोजेक्टाच्या मार्फत सहज रित्या 500+ एम्प्लॉयमेंट हे इनिशियल स्टेजीचेर सुरवात जातली इनिशियल स्टेजीचेर वीच इज अगेन द ग्रीन जॉब प्रत्येका खातीर आशिल्लो ग्रीन जॉब खंयसरूच पोल्युशन ना गाडी मात्रय पोल्युशन ना आनी ह्या प्रोजेक्टाक जर आमी सपोर्ट केलो नासत जाल्यार आमी भुरग्यांचो फुडार तो कसलो आसतलो आमकां विचार करपाक जाय भुरग्यांच्या फुडाराचो आनी हें करता आसतना तेंच्यांनी म्हटलां की हे जर आमी इंडस्ट्री हांगासर एस्टाब्लीश करपाक शकले जाल्यार काणकोण नो डावट ते नॅशनल हायवेच्या विशयाचेर उलयतात आमी नॅशनल हायवे तांकां जशें सांगलां नितीन गडकरी आनी बाकीच्यांनी सांगलां नॅशनल हायवेचें काम जाता तितक्या बेगीन आमी सुरवात करता आनी जाता तितक्या बेगीन हो प्रोजेक्ट पुराय बी करता आनी हें सगळें आसतना काणकोणकाराक पणजे रावूं वयचो पडचो न्ही काणकोणकाराक मडगांव रावूं वयचो पडचो न्ही किंवा एखाद्या काणकोणकाराक बोटिरूय वयचो पडचो न्ही ताका सगळ्यो एवेलेबिलिटीज काणकोणान जर मेळ्ळो आनी जर बरो पगार ताका काणकोणानूच जर मेळपाक लागलो आसत जाल्यार तोय खूश आसतलो म्हज्या काणकोण तालुक्यांत म्हाका रावपाची संद मेळटा ताका जॉबाची संद हांगा मेळटा ह्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज आमकां गांवांत क्रिएट करपाची गरज आसा म्हणून हांव समेस्त काणकोणकारांक उलो मारता की अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट हां विरोध करपाक जाय म्हणून विरोध करूं नाकात बींग म्हणजे पॉलिटिकली आसतले थोड्या जाणांक काही विशय फक्त पॉलिटिसायज करपाचे आसता राजकारणा खातीर विरोध करूं नाकात म्हजें स्पश्ट म्हणणें आसा एखादो जर डिसिजन बरें आसत जाल्यार ताचें समर्थनय करप लोक ठरयतले फाल्यां कितें करपाचें तें कोणाक निवडून दिवपाचो ना दिवपाचें सातत्यात लोकूच ठरयतात लोकूच दितात आमी अननेसेसरी खंयच्या एखाद्या प्रोजेक्टाक विरोध करचो न्ही म्हाका दिसता की अशा पद्दतीच्या बऱ्या प्रोजेक्टाक जर समेस्त गोंयकारांनी सपोर्ट केलो जाल्यार खरोखरूच गोंय हें खूब बऱ्या पद्दतीचें आजुनूय बी आमी म्हणटा की विकसीत भारत विकसीत गोंय 2047 हें स्वप्न पळयता आसतना गोंयचें व्हिजन मुखार दवरून आमी काम करता आनी हें व्हिजन मुखार दवरून आसतना माननीय मोदीजींचें विकसीत भारताचें व्हिजन पुराय करता आसतना गोंय खंयसरूच फाटीं उरचें न्ही हो आमचो संकल्प आसा आनी तोच संकल्प पुराय करपा खातीर प्रत्येक क्षेत्रांत म्हणजे जशें आमी म्हणटा की प्रत्येक क्षेत्रांत माननीय मोदीजी जी स्टेप घेता की देशाचो विकास जावपाक त्या प्रत्येक क्षेत्रांत गोंय फुडें कशें वतलें जावं ती नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी आसतली जावं ते एग्रीकल्चर आसतलें जावं ते फिशीकल्चर आसतलें जावं ते स्टार्टअप आसतलें जावं तो रिसर्च आसतलो ह्या प्रत्येक क्षेत्रांत गोंयांतलो भुरगो कसो फुडें वयचो हाजो सातत्यात आमी विकास करता आनी हो सातत्यात विकास करता आसतना सगळ्यांनी जर खूब बऱ्या पद्दतीचे जर एक ध्यास लावन घेतलो आसत जाल्यार निश्चित रित्या म्हणजे गोंयचो विकास हो जातलो हाजी म्हाका खात्री आसा म्हणून हांव परत एकदां तुमच्या सगळ्यां कडेन मागता की हांवें जें स्वप्न पळयलां स्वयंपूर्ण गोंय करपाचें तें स्वप्न साकार करपाक तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद तुमचो सगळ्यांचो मोग तुमचो सगळ्यांचो प्रेम हो सातत्यात म्हज्या बरोबर आसतलो इतकेंच सांगता आनी देव बरें करता आसतलो काय ना आसतलो जाल्यार म्हज्या बरोबर दोनूय हात वयर करून भारत माता की भारत माता की वंदे देव बरें करूं देव बरें करूं भोमानेस्त मुखेलमंत्री साहेब गोंयच्या विकासाचे पळयल्ले दरेक स्वप्न तुमचे पुराय जावं आनी हातून तुमकां सगळ्यांची फावो सारकी मदत जावं अशेंच ह्या खिणाक देवा लागीं मागता हांव रिक्वेस्ट करता आमचे संचालक श्री सगुण वेळीप सर हांचे लागीं की तांणी सगळ्या सोयऱ्यांक एक यादस्तीक भेटोवचे ह्या सुंदर आनी खाशेल्या खिणाची याद सदा काळ उरची देखून श्री रमेश बाब तवडकर आदरणीय श्री एलेक्स बाब सिक्वेरा मोमाने श्री उल्हास बाब तुयेकर श्रीमती सारा नायक देसाय श्री प्रदीप सरमुकादम मॅडम अनिता कावळेकर श्री हरीश अडकोणकर श्री सर्वानंद भगत श्री रमाकांत नाईक गावकर श्री सर्वानंद भगत आणि श्री चिमुलकर बाब देव बरें करूं सर
मैं मंच पर बुलाना चाहूंगी श्री प्रवीण मित्तल जी को. जाणी या रवींद्र भवन काणकोणचे सिव्हिल MEP एकॉस्टिक स्टेज क्राफ्ट लायटिंग आणि लँडस्केप वर्क केला. तांकां काय भोवमानेस्तांक तांचो सन्मान करपाचो आसा. आइए सर. आदरणीय श्री रमेश तवडकर. कृष्णा बिल्डर्सचे MD श्री प्रवीण मित्तल हो सन्मान करतात. आदरणीय श्री एलेक्स जी सिक्वेरा, आपका भी सम्मान हो रहा है श्री प्रवीण मित्तल जी के हाथों से. मैडम सारा देसाई, मैडम हरीश अडकोणकर आणि मॅम अनिता कवळेकर. ओके. तसेच I would like to request the names which I announced. Please come on stage. They have contributed in making this Ravindra Bhavan Kankon happen. UCG Architecture and Environment Mumbai, Shri Chirag Jain. Shri Virendra Kumar, Interior and Mural Works, Virendra Kumar and Company, New Delhi. प्रवीण जी, आप कृपया मंच पे ही ठहरिएगा. ऑडियो विजुअल सिस्टम छे यूनिकॉम इन्फोटेल प्राइवेट लिमिटेड मुंबई, श्री संदीप दळवी. श्री प्रवीण मित्तल, कृष्णा बिल्डर्स. इलेक्ट्रिकल एंड मिसलेनियस वर्क्स, वॉल्टन इंजिनियरिंग प्राइवेट लिमिटेड गोवा, श्री संदीप. तसेच सॉफ्ट स्केपचे श्री लिमो जंबावलीकर. आर्टिस्ट पोर्ट्रेट करपी श्री विजय भंडारे, फेलो आर्टिस्ट फ्रॉम गोवा. आणि सविता आर्ट्सचे श्री विकास.